जेजूक आमचे मध्ये येवकार दिवन सगळीं आमी तुमी घालुया. आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या सगळीं आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या मोगान आयल्या तुझे सामकार हाडला काळजान मोगार उपकार मोगान आयल्या तुझे सामकार हाडला काळजान मोगार उपकार आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या दर्शन दी सोम्या सोबी गाऊया आयल्या तुझ्या दारात दर्शन दी सोम्या प्राचीन काळ आणि या प्राचीन काळान परतून परतून तुझे दर्शन घेऊन तू आमकां फावो करताय दुनिया धांवून धांवून तुजेशी आमी आयले हो थोडोसो वेळ तुजे सांगाता सारो हो थोडोसो वेळ तुजे मुखार सारो हो थोडोसो वेळ तुका बुजूंक वंदूंक कित्याक तूं आमचो सोमी आमचो देव खरो जीव देव ह्या पवित्र संस्कारान तूं हाचेर जाले देखून तुका भेटूंक तुज्या पांयाशी आमी धांवून आयल्या आनी तूं आमचो खरो जीव देव देखून सगल्या मनान सगल्या काळजान सगल्या बळान सगले सुक्तेन आमची मान खोल भागावन तुका एकाच दुनिया देवाक आमी परनिपाट आनी नमस्कार करता
अपराचित काळ तुझे विरेन आमच्यान पवित्र करून असो तुका आमच्या काळजात घेऊन दुनिया अपराचित काळ फळादीक जातो परतून म्हजेशी या तुजो उलो ह्या आख्या प्राचीन काळान आमकां आयकूंक येता परतून या कम बॅक टू मी वय दुनिया तुजेशी परतून येवंक आमकां गरज कित्याक आमी चड गुल्ल जाल्लीं आसा ह्या संवसाराच्या वस्तूंनी वी आर बिजी आनी आमी बिजी आसतना आमी ओकुपाद आसतना ल्हवू ल्हवू आनी जायते पावटी खबर नासतना तुजे कडली पयस पयस गेल्या तुजे कडली पयस वचून आतकाक सांपडल्या देवा सल्लो पयस वेता तो मनीस सांडटा देवा सल्लो पयस वेता तो मनीस आतकाक सांपडटा ताळणीन शिरकोता देवा सल्लो पयस गेल्लो मनीस बरेपणान स्वताक कुड्डो जाता आमचे सवे मी जाणा जावन व नकळो जावन अशें घडलां दुनिया देखून तुजो ताळो आयकून परतून म्हजेशी याद कम बॅक टू मी हो तुजो ताळो आयकून तुज्या दारार आमी आयल्या तुजो उलो आयकून हो पळय हांव आयला I have heard your voice and here I am right before you
at your feet, surrendering myself. जायत्यो वस्तू समजना, नकळो कितें करचें, नकळो हांव कितें म्हणचें. But I know being in your presence is all I need right now. फकत तुज्या आसम्यान हांव हाजीर जालो जाल्यार इतलेंच म्हाका पुरो. व्हडल्या व्हडल्या म्हालांनी वो कितल्याय श्रेष्ठ जाग्यार जायतो वेळ सारचे बदलेक तुज्या आसम्यान कांय घडयो सारप कितलें सुभागी. शांतताय ह्या वेळार म्हाका दी दुनिया. Lord, allow me to be peaceful in your presence. Give me the gift of that peace which you give and nobody can take away. तुमकां शांती दिता, शांती तुमकां दवरता. हो संसार दिता ती न्हय, पूण ही शांती सदांच उरता तसली. ह्या वेळार जेजूक पळय. Look at Jesus. Feel His presence around you. Feel His presence over you. Feel His presence inside you. बो पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूचेर तुजी नदर आसूं दी. खरो जिवो देव ह्या बो पवित्र संस्कारान हाजीर आसा. Be in His presence. Experience Him in your breath. तुझ्या उस्कारान ताका ह्या वेळार भोग. Let every breath that enters your nostrils make you feel He is entering you. ह्या श्वासांतल्यान तो तुजे भितर सरता. तुजे भितर सरून He scans सगळें तुजें जिवीत एके भाशेन तो स्कॅनिंग करता. Let Him scan you. तुज्या उस्कारांतल्यान ताका भितर घे आनी तुजें जिवीत ताका ह्या वेळार दाखय. Let Him see. Jesus.
दाखोय तुजें जिवीत जेजू. लेट हिम सी इट. भिये नाका, लजे नाका. खरीपणी दाखय. तुजें जिवीत ताचे मुखार उगड. तें बरें वो वायट हें चिंती नाका. जस्ट शो हिम. लेट हिम सी. Let him see every aspect of your life. आनी तुका कितेंय सांगूंक दिसता ह्या तुज्या जिविताच्या परिस्थिती विशीं, वो जें कितें जेजूक तूं दाखयता, वो जेजू पळयता ताचे विशीं तुज्या मनांतल्यान सांग ताका. If you feel you need to explain to him, explain. If you feel that he will understand without explaining, just be in your presence. Just be in his presence. Surrender to him. तुझी भिरांत, तुझे दुबाव जेजूक दाखय. तुझी दास्ती, your daily tensions, daily stress दाखय जेजू. कांयच भिये नाका. जस्ट ओपन अप. जेजू जायते पावटी हे म्हजे दुबाव म्हाका सांडयतात. ह्याच दुबावाक लागून भिरांत येता आनी भिरांत आनिकूय वाडटा. टेन्शन जाता जेजू. उपाय ना. फकत प्रश्न.
उपाय मेळ्ळो जाल्यार पासून तो साकारूच जायना. वाज येता, बेजार येता जिवाचो. दाखय त्यो घडयो तुज्या जिविताच्यो जेजू, तो पळयता. He is interested in you. Yes, He is scanning your life if you allow. जेजू थोड्यो वस्तू म्हाका समजनात सांगूंक वा दाखोवंक, तूंच पळय. Have a look. This is my life. तुजेर देवता उसके गोती तुजेर सोडटा. आमकांच आमी तुका समर्पिता, जिवीत आमचें तुका व्हरता. आमी आमचें तुजेर देवता उसके गोती तुजेर सोडटा. आमकांच आमी तुका समर्पिता, जिवीत आमचें तुका व्हरता. तुका ताणें जेजू तुजो आसा, तो सोडून सगळ्यांक सोडवण दिता. जेजू आमचो आसा, जिवे उतर जेजू आमचें तरूण. जेजू म्हाका ताणें आपयला. जेजू म्हजो आसा, आमची गिरेस्तकाय. जेजू आमची समस्काय. जेजू समाधान दिता. जेजू जेजू म्हजो आसा, आमची गिरेस्तकाय. जेजू आमची समस्काय. जेजू समाधान दिता तुका. जेजू जेजू म्हजो आसा. जेजू तूं पळयता म्हजें जिवीत. तुवें पळयलातूच आसतलें म्हज्या जिविताचे घाय जे म्हाका पडल्या. Look at these wounds, Lord. I'm unable to forget. I'm unable to forgive. जायना जेजू बोगसूंक. प्रयत्न करता, जायना विसरूंक. I'm trying hard. But this is what it is. I'm wounded. म्हाका घाय पडल्यात. काळीज म्हजें, मन म्हजें दुखलां. तुका खुशी जाल्यार तुज्यान म्हाका बरो करूंक येता. You can heal me if you will. तुका वेगोंक आमी चडोत रावता, सदांच
तुका चिंतून रावता तुझ्या मनान आमची काळजां पेटय सुखपाक तुझे अंगा भोंवतय तुका म्हजो राजा पेकोय म्हाका जेसू वाटाय म्हाका जेसू तूं सांबाळ म्हाका जेसू जेसू म्हजो राजा Gesù आमचो राजा सिवेउतर Gesù आमचे तारण Gesù तो आपयता म्हाका ताणें आपयता Gesù म्हजो राजा तुझें उतर जेसू म्हाका सोडयता तुझें उतर जेसू म्हाका पिकवयता तुझें उतर जेसू म्हाका उजवाड दिता ह्या वेळार तुझें उतर म्हज्या कानार सादुनी लेट योर वर्ड बी हर्ड Let your word be proclaimed to me. Help me to listen to your word, Lord. तुझें उतर आयकून म्हज्या काळजाचे कान टेकून म्हजे मनाचे दोळे उगड तुझ्या उतरान म्हाका संदेश दी जेसू. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं जुआवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसून जुदेवांक म्हळें म्हजो बाप काम करीत आसा तसो हांवूय काम करीत आसा
ह्या पासत जुदेव ओदिकूच ताका जिवेशी मारूंक सोदताले, कारण तो न्हूच सोनवार मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देव सारको करतालो. जेसून तांकां म्हळें, हांव तुमकां सोत सांगता, आपणाचेच वस्तुंगी पुताच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप करता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता, आनी जें बाप करता तेंच पुतूय करता. कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता, आनी तुमी अजाप जावच्याक हाचेवून व्हड कर्तुत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्यांक उठयता आनी तांकां जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय तांकां जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मनसुबी करिना, पूण जसो बापाक मान दितात तसोच पुताकूय सगल्यांनी मान दिवचो म्हूण ताणें सगली मनसुबी पुताच्या हातान दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाकूय मानिना. हांव तुमकां सोत सांगता, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता, ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा. असल्याचीच आनीक मनसुबी ना, पूण तो मरणांतलो जिविताक उतरतलो. हांव तुमकां सोत सांगता, असलो वेळ येता, असतो वेळ की मेलोली देवाच्या पुताचो ताळो आयकतली, आनी जीं तो आयकून घेतीत तांकां जिवीत मेळटलें. कारण जशें बापाचें काशा जिवीत आपणाचें सवें आसा, तशेंच बापान पुताचें जिवीत ताचें सवें आसोशें केलां, आनी मनसुबी करची ताका पदवी दिल्या, कित्याक तो मनशाचो पूत. हाचे विशीं अजाप जावं नाकात. असलो वेळ पावत आयलो की समाधीनी आसात तीं सगलीं ताचो ताळो आयकून तांतलीं भायर सरतलीं. जाणीं बरें केलां तीं जिवीत भोगूंक, आनी जाणीं वायट केलां तीं कास सोंसूंक उठटलीं. म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना. जसो हांव आयकतां तसोच हांव निर्णय घेतां, आनी म्हजो निर्णय नितीचो, कित्याक हांव म्हजी खोशी न्हय, पूण म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक सोदतां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हांव आनी बाप एकूच. जसो बापाक मान दितात तसोच पुताकूय मान दिवंक मनसुबी पुताच्या हातान घातल्या. आमचो मनसुबीदार जेजू क्रिस्त. पूण ही मनसुबी आमकां खास्त लावंक न्हय. ही मनसुबी आमी खोटी वा आमी चुकल्या म्हूण दाखोवंक न्हय. His judgment is not to prove us wrong. His judgment is not to punish us. पूण ताची मनसुबी आमकां बापाशी एक करूं, to make us one with his Father. कित्याक आमी पयस गेल्या, पातका वरवीं पयस गेल्या, चुकी वरवीं पयस गेल्या, आनी आमकां परतून आपणाशी हाडूंक, आमकां परतून आपल्या बापाशी हाडूंक जेजू आमची मनसुबी करता. बापाची देणी घेतलो जाल्यार ही खालती काय जाय. बी ओपन, उक्तो रावून खालती जावन मनसुबीदाराक तुका आसा ते भाशेन पडून
सगळीं फटिंगपणां पयस कर. मुनसुबीदार तुजी मुनसुबी करून जे पातक आसा, जे वायट आसा, जाका खास्त पावो ते आपल्या रोगतान ताणें पुसून उडोवं. उक्तो जाव, खालतो जाव, मानून घे. Accept that I have made a mistake so that you be healed of it, you be cleansed of it by the blood of Jesus. कितें करतलोय तूं? वॉट आर यू गोइंग टू डू? तुजे निर्णय जेजू मुखार मांड. ब्रिंग युअर डिसिजन्स टू हिम. ब्रिंग युअर प्लॅन्स टू हिम. वॉट इज इट that I need to do? What is it that I want to do? What is it that I am ready to do? एक पाऊल देवा वाटेन मार, तो 100 तुझे वाटेन मारतलो. Just one step towards him, because he calls you, come back to me. Just one step. फक्त एक पाऊल मारला तुवें. Have you taken that step? ताचे वाटेन तुवें पाऊल मारला जाल्यार थीर राव. Endure. Be strong. Continue. Don't give up. अजून पाऊल मारूंक ना, रावताय कोणा. Don't wait. The wait is over. रावप पुरो. आतां करप. The wait is over. Let's do it. Move to him. Walk to him. Take your step towards him. जायना अशें दिसता, तूं वचूंक पडटा, माग ताचे लागीं करपाक. Pray for his grace and he will give. तुजेच पासत न्हय, तुजे भोंवतणी, तुजे बरोबर जे कोण वसोक्त पडटात तांचे पासत माग. खालतीकायेन माग. उक्तीपणी माग. Intercede. कितलो वेळ जेजू बराबर तुवें सारला. जेजूक तूं भेटलाय. जेजून तुका पळयला. जेजू लागीं तूं उलयलाय. जेजून तुजें आयकलां. जेजूचें उतर तुज्या कानार सारलां. तूं समजलाय. You have understood many things. Surrender and pray for his grace for you, for your loved ones, for those whom you don't like. माग तुजेच पासत, तुज्या घरच्या इश्टां पासत आनी तुज्या दुस्मानाय पासत, जांचो तुका राग येता, जी मनशां तुका बरी लागना, खोटी मनशां, वायट मनशां, दळलेली मनशां, माग तेंचे पासून. Pray, intercede.
Believe. सत मानतल्या सवयी ह्यो वस्तू घडटल्यो. सत मानिना ताचे सवय कांयच घडचें ना. बिलीव. सायबा म्हजो भावार्थ वाडय. सत मानूंक कृपा दी. एका सांसवाच्या कोणी ऐकलो तुजो भावार्थ आसल्यार पासून पुरो. जायत्यो वस्तू तुज्यान करूंक जातल्यो. वायट उमटावन दर्यान उडोवंक जातलें. बिलीव. इवन लिटल इज इनफ. ह्या वेळार खरेपणी सत मानून माग. बिलीव दॅट यू हॅव गॉट इट. बी कॉन्फिडंट and still pray, still be little before Him, still be humble before Him and pray, intercede, ask. Ask and you shall find. Search, you will get it. Knock at the door, it will be open. माग तुका मेळटलें. सोद तुका गावतलें. दारार मार, दार उगडटलें. तुझे हात तुजे मुखार उक्ते दवर. आनी तुजी सगळी मागणी ह्या वेळार जेजू मुखार उबार. लिफ्ट अप युअर प्रेयर्स फॉर योरसेल्फ, फॉर युअर फॅमिली, फॉर युअर पीपल. Pray for good people, pray for bad people. Pray for the leaders. तूं मागचे आदींच तुका कितें गरज तें तो जाणा. तूंय तूं माग. Pray like a little child. सगळी आमची मागणी एक करूया. एक फामील आमी. जरूय एक एकटो आमी आयज हो वेळ सारला. सगळी आमी त्याच बापाची भुरगीं. देखून जेजून शिकयलें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो निराश आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां काळजी पडूंक दिवं नाका. वायटांतल्यान आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी. आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस. आनी आमकां काळजी पडूंक दिवं नाका. वायटांतल्यान आमकां निवार.
आमचे बाबा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी साकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशी आमची मातकां बगोस्त आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळे आवडे जेसू आयकूंक रावता पदवी ताची वर्ती उणेपण तुझे भोयस करता तुझी चिंतना ताच्याच हातान उबार खटखटाय सुम्याचे दारार मारानी दारू घडटले बाबातात मागलेले मेवतले दारार मारानी दारू घडटले बाबातात मागलानी तुका मेवतले दारार मारानी दारू घडटले बाबातात मागलेले मेवतले दारार मारानी दारू घडटले बाबातात मागानी तुका मेवतले बाबातात मागानी तुका मेवतले बाबातात मागानी तुका मेवतले सगलीं बरोबर सदैव जावन देव सदैव जावन देवाचें बो पवित्र नांव सदैव जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावन जेजूचें नांव सदैव जावन जेजूचें बो पवित्र काळीज सदैव जावन जेजूचें बो मोडीक रोगोत सदैव जावन जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जावन देव आत्मो सांत बुजवंडार सदैव जावन देवाची माय बो बागयोन तांकवार मारी सदैव जावन मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव सदैव जावन मारयेचे उनोदबोंद कुडी ओतम्या सयत स्वर्गावरण सदैव जावन मारयेचे नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावन बागयोन सुजे मारयेचो बो निर्मळ पोती सदैव जावन देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय Tori maka